आम्ही नाला हांगालो वचना तशें न्हू म्हाका एक सांग आतां हो रिपोर्ट जाता हांवें केला रिपोर्ट हांव करतलो हांव रिपोर्ट करतलो रिपोर्ट तुमी करतले मरे टीटीपी करतले मरे फाल्यां तुमी म्हणटले आमी काय जावंक ना म्हण हांगा येवन आमी काय पळोवंकूच ना म्हणटले आमी फक्त वयर सूर्य पळयला आनी सकयल जमीन पळयल्या काबार मागीर कशें जातलें कितें तुमी कशें उलयता तशें तुमी ऑफिसर मरे आनी हांव कित्याक लागलो तुमी येयला म्हण हांव येयला तुमी म्हणटाले हांव वयर सुर्याक पळयला वयर आनी सकयल जमीन पळयली काबार आनी काय पळोवंक ना मागीर कशें जातलें प्रेसा फुड्यान जावनी या रे प्रेस प्रेसा फुड्यान जावनी मशिनरी काटा दिवकर बाब म्हाका सांग पयले काड जाल्यार आमी गेले काडपाक ना माहिती ना दिवकर बाब म्हाका सांग आतां तेका तुमकां सांगलेलें कितें मशिनरी काड म्हणून ओके एक जालें दुसरें जालें हांगा तुमी कटिंग जालें हे तुमचे रिपोर्टार येतले काय ना एक्सकवेशन कितले घालता येतले बरें दोंगर तो हो दोंगर आख्खो दोंगर वयसून कट केला अरे सगळे एक फक्त कंप्लीट केल्या एक घाल तोंड दाखय मरो जोर म्हणटा जोर रावता हांव विचारता कितें तूं फाट करून कित्याक रावता दिवपाची गरज तुमकां हे शिकयला ना राव म्हाका एकूच सांग तुमकां हे ना राव मातसो तूं वयता खंय वयता आतां खंय तूं हे मिनिस्टरान तुमकां हे शिकयला फाट करून उलोवपाचें अरे आमी कितें उलयतले हांव कितें उलयतलो आमी हांगाच रावता तर ही पळय तुमी तो हें केला न्हांवपाक गरम जाल्यार यो हांगा ना तूं तुज्या फुड्यान कळपाक जाय ब्रीफ अरे कसो दितलो इन्स्पेक्शन मरे वन सायडीड इन्स्पेक्शन जाता तुमकां कितें दितलो हांगा तें सांगपाक जाय मरे अरे कितें ना प्रेस दाखय ताका तो कितें विचारा ताका हे पळय हे विश्वेश राणेचे ऑफिसर तो हांगा आमी इन्स्पेक्शनाक येयला तो म्हणटा आपूण काय सांगिना आता तेका आमी सांगलें की तो म्हणटा डीएसएलआर येवपाक लागून टायम लागतलो कोण हो दिवकर बाब जो ड्राफ्टमॅन आसा ग्रेड 2 आनी तो सांगता की बाबा तेंचे डीएसएलआर तेंच्यानी खरो म्हटल्यार डीएसएलआर हाडपाक जाय अलॉंग विथ देम जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येता तेन्ना ते येवंक ना हो विश्वजीत राणे व्हडली शाणपणां सांगता पळय तुमचे जे स्टाफ आसा ते घेवन येना तेंकां एक जालें दुसरें जालें हांगा तेंकां दाखयलें की हिल कटींग जी जाल्या आख्खी एरिया ती तू नोट करतलो काय ना हे प्रेसा फुडल्यान सांग म्हणून तो सांगपाक रेडी ना तो पळटा पळय कसो पळटा तो पळय तिसरें ताका सांगलें की ह्यो ज्यो मशिनरी जे काम चालू आसा हे टोटल बंद करपाचें आनी ही मशिनरी सगळी भायर काडपाची ती आतां तो काडपाक तेणें सांगलें तेंचे कडेन उलयलो म्हणून काडटा म्हणून सांगलें स्टॉप वर्क नोटीस ताका सांगलें की स्टॉप वर्क नोटीस हाडा म्हणून तो म्हणटा आयज आपणा कडेन करपाक जायना आपूण कितें आसता फाल्यां करतलो म्हणून रिपोर्ट कितें आसता फाल्यां दिता म्हणून पूण आतां कशें आसा आतां तेंच्यांनी तांकां सांगलें ही वीथ पासून मेजर कर म्हणून टेपी ती करूं ना ते वयर चल्ले म्हणल्यार गव्हर्मेंट सर्वंट आतां हांगा आमदार हांगा वताक तापता आनी गव्हर्मेंट सर्वंट आतां टायम जालो तेंचे एक जाय दिले ते वचपाची तयारी करता ऑफिसाचो टायम जालो आसतलो गेले अरे खंय वयता चल्ले हा खंय वयता जेवपाक अरे हांगा ओय दिवकर या टीसीपी ना हांगा यो ऑफिसर आमी हांगाच निघता आतां हे ऑफिसर विश्वजीत राणेचे जे ऑफिसर आयज पोव मारता तांकां जालें मशिनरी काडिना आतां आमदार कितें हो हांकां दाखयता कित्याक हो टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा जेन्ना आमी हें इन्स्पेक्शन मागलेलें तें इन्स्पेक्शन दिवना आनी हांव आव्हान करता गोंयच्या लोकांक की तुमी हांगा सगळे येवचे हांकां दाखोवचें पडटलें देल्लीकारांक आनी ह्या टीसीपी ऑफिसरांकूय दाखोवचें पडटलें हांगा हे दादागिरी करता पळय आनी हो टीसीपी ऑफिसर एक उत्तर पासून उलयनासतना भायर सरलो हो प्रेसाक एक उत्तर पासून उलयनासतना भायर सरलो जेन्ना ऑफिशियल आमी लेटर करून हांगा इन्स्पेक्शन मागलें तांकां सांगलें की हे चालू आसा कितें चल्लां गोंयांत कितें हांव मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदता गोंयांत चल्लां तरी कितें ह्या तुमच्या ऑफिसरांचें चल्लां तरी कितें की तांकां बाबा कायदो कितें आसा काय ना तांकां कितें शिस्त आसा काय ना
तुम्ही म्हणता आम्ही रस्त्यार बोवा मारतो एक कोण तो रोहन गावटे तो म्हणटालो आम्ही रस्त्यार बोवा मारता त्या एका लागून बोवा मारचो पडटा आम्ही कित्याक बोवा मारता तो पळय एका लागून हे असले जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा हेंका लागून बोवा मारचो पडटा हेंका लागून आमकां रस्त्यार येवचें पडटा आमी आमच्या कितें आमकां मेळटलें म्हणून आमी बोवा मारिना हे पळय हे तुमीय पळयलां ते सांगता हो रस्त्यार उलयत ते थोडे जाण आजून पासून उलयता हो रस्त्यार उलयत तसो पळय आमदारांक बसून ते रिस्पेक्ट करिना ते डिसरिस्पेक्ट करून गेलो आनी हांव हेजेर आतां प्रिविलेज मूव करतलो कित्याक हांव कमिटीन आसा अकाउंट्स कमिटीन आसा हांव बाकीच्या कमिटीन आसा हांव ह्या जो ड्राफ्टमॅन आसा तेका हांवें आपयलो हांगा यो म्हणून सांगलें तूं प्रेसाक सांग म्हणून सांगलें कित्याक फाल्यां अशें जावपाक जायना हांव एकटो उलयता म्हणून ह्या हेजेर हांव प्रिविलेज मूव करतलो कमिटीक हांव चेअरमॅनाक सांगतलो की असले जे इनलिगल मनीस हेंच्यांनी इनलिगल्ली हांगा क्लियर कट पळय टीसीपीचेर आसा इनलिगल्ली हेंच्यांनी ताका परमिशन दिल्लें आसा आनी हांगा डेट आनी टायम कांयच घालूंक ना डेट आनी टायम कांयच ना आनी वोत दिवकर ह्या एक आसलो वोत दिवकर आनी हेंचेर आमी कशें विस्वास करूं तेन्ना ताका सांगलें की प्रेसाक तुमी बायट दिया म्हणून तुमी सांगा प्रेसा फुडल्यान की आमी अशें अशें करतले फाल्यां अशें म्हणटले की आमदारान सांगलें आजून करूंक ना सगळे उलोवंक लागतले आमदारान सांगलें आजून काय करूंक ना म्हणून बट हो दिवकर आयज फाट म्हणल्यार तोंड दाखोवपाक रेडी ना म्हाका दिसता तेंची जोन फॅमिली आसा ती पळयता आसतली पळोवनी फॅमिलीकूय पळोवनी तेच्या फ्रेंडाकूय पळोवनी तेंच्या बाकीचे कोण आसा पळय गांवच्या लोकांक तेंकाय पळोवनी हो दिवकर कितें करता हो दिवकर कसो गेलो फाट दाखोवन हे सगळे प्रेसान पळयल्ले आसा असो फाट दाखोवन वयर गेला पळय आनी आपयलो तेन्ना आपयलो येना हे ह्या बिल्डरां वांगडा मेवल्ले आसा कोणा वांगडा मेवल्ले आसा ह्या बिल्डरां वांगडा ह्या हॉटेल ओनरा वांगडा हे मेवल्ले आसा आनी तेकाच लागून फाट दाखोवन गेल्या हेंका आमचे पडलेले ना गोंयकारांचे पडलेले ना हेंका भायल्यांचे पडला हे दिल्लीकारांचे पडला हे दिल्लीकार अशे जी कामां करता हेंचेर पडलेले आसा आनी एक गजाल सांगपाक सोदता तुमकां ह्या प्रोजेक्टाचो प्रोजेक्ट कन्सल्टंट कोण तुम्ही आयकले कोण आसलो प्रोजेक्ट कन्सल्टंट कोण आसलो दाखयता तुमकां कळपाक जाय हे प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय की बाबा हांगा प्रोजेक्ट कन्सल्टंट कोण आसलो आनी टीसीपी बोर्डाक कोण मेंबर म्हणून बसला कोण ह्या टीसीपी बोर्डाक मेंबर म्हणून बसला आता हे नाव पळया तुम्ही हे कितें मिनिट्स ऑफ मिटींग कसलो द गोवा टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड हेल्ड ऑन टू एंड सो आता हितून पळया हो मेंबर कोण कोण आसा ते विश्वजीत राणे ओके मिनिस्टर फॉर टीसीपी दिव्या राणे ऑनरेबल एमएलए पर्यम कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री नवीन कुमार चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट डॉक्टर रूपा नायक डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेस श्री संजीव श्रीवास्तव कॅप्टन इंडियन नेव्ही हायकोर्ट गोवा सॉरी हेडक्वार्टर गोवा नेवल एरिया मागीर श्री श्रीनिवास देंपो GCCI प्रेसिडेंट आणि इंजिनियर परेश गायतोंडे कोण इंजिनियर परेश गायतोंडे आता म्हाका एक सांगा ज्या बोर्डाक बाकीचे मेंबर आसा तेंची नांवां घेना ज्या बोर्डाक परेश गायतोंडे हो इंजिनियर टीसी बोर्डानूच आसा आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टाचोच RCC कन्सल्टंट परेश गायतोंडे आसा अरे म्हटल्यार मिली भगत कशी तुम्ही घाला आपूण गायतोंडेनूच हे रेडी केला गायतोंडेच पास करतलो कितें हो परेश गायतोंडे जो आसा होच पास करतलो आनी अशे हांगा कितलेशे प्रोजेक्ट ह्या परेश गायतोंडेन पास केल्ले आसा अंडर हे बोर्ड जो म्हणटा पळय हो बोर्ड चोरपाचो बोर्ड आसा हो गोंय सोंपोवपाचो बोर्ड आसा हांगा काय उरलेले ना हांगा प्रिस्कॉन म्हणटा तो आदुसी मंडूर पंचायतीन हांगा ह्या बोर्डान सायन मारून परमिशन दिली सगळे जी प्रोजेक्ट आसा हे बोर्ड सायन मारता आनी परमिशन दिता हांगा स्पेशल अप्रुवल ह्या प्रोजेक्टाक 80 FAR आसलेलो प्रोजेक्ट जो आसा तो 299 FAR केलो ह्या बोर्डान आनी ह्या बोर्डाचो जो हे आसा मेंबर आसा अलॉंग विथ बाकीचे मेंबर चेअरमॅन हो जो आसा तो इंजिनियर परेश गायतोंडे हो जो इंजिनियर आसा तो खंय आसा यांचो कन्सल्टंट ह्या प्रोजेक्टाचो कन्सल्टंट जो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणटा पळय प्रायव्हेट लिमिटेड यांचो कन्सल्टंट जो आसा RCC कन्सल हे त्यांच्या जो इंजिनियर आसा तेणे सांगला सो आख्खे गोंयान अशेच प्रोजेक्ट चल्ल्या मिली भगत करून प्रोजेक्ट चल्ल्या आनी प्रोजेक्टांक जाय तशी अप्रुवल दिता सेटिंग म्हणटा पळय म्हाका एकदां सेटिंग म्हणटा ते उतर बंद कर म्हणून सांगलें स्पिकरान आनी हे सेटिंग
हांव सांगता हे सेटिंगा पळय स्पिकराक बी सांगता आयकवचे काणकोण रावन की ही सेटिंगा पळय हेका लागून म्हणटालो हांव तुमची सेटिंगा कशी चल्ल्यात तुमकां समज सेटिंगा चलोवंक नासली न्हू नाल्यार हे तुमचे ऑफिसर जे आसा ते पळोवचे नासले अरे जेन्ना इन्स्पेक्शन काढले तुम्ही हांगा येयले कितें मेजरमेंट दाखयना कितें आसा ते तुमकां रोड दाखयलो पयलो म्हणजे रोड इनलिगल रोड तुमकां नात तितलो दुसरे तुमकां भितर एंट्रन्स पळयता आसतना गेटी कशें ओपन केल्या पळय त्यो तेंच्या प्लॅनारूच ना प्लॅन पासून हांगा तुम्ही दाखयना तो पोव मारता हांगा मेजरमेंट घे म्हटल्यार मेजरमेंट घेयना तूं मशीन सीज कर आनी मशीन भायर धाड म्हटल्यार ती मशीन धाडपाक रेडी ना म्हटल्यार स्टॉप वर्क ऑर्डर म्हाका दाखय म्हटल्यार स्टॉप वर्क काडपाक रेडी पूण कितें चल्लां कितें हांगा चल्लां कितें आनी तुम्ही पळयता की गोंयान गोंयकार हो कसो काबार जाला कसो कित्याक ह्या कायदे करता पळय आनी कायदे बदलता पळय हेंका लागून आयज सामान्य गोंयकाराक तुम्ही समज एक उदक पासून पितलो ना कितलेशे गोंयकारांक अजून पर्यंत उदक मेळना हांगा मात पायपलायन तुम्ही पळया वयर पायपलायन देवल्या वरसून सकयल ह्या प्रोजेक्टाक हांगा जाय तश्यो तांकां जाय तशी फेसिलिटी ही हांगा बिंदासपणे दिल्या हांगा जनरेटर लायला पंपिंग करता WRD सुशेगाद आसा PWD सीएमाचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा सुभाष शिरोडकाराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा हांगा एनवायरमेंट मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा हांगा TCP मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद आसा कोणाक काय पडले तो हांगा पंचायत मिनिस्टराचो पोर्टफोलिओ सुशेगाद सगळे सुशेगाद मात भायल्यांचे कितें आसणार तुमी रोखडेच धांवन वयता मरे तांकां टोपी घालताशी आनी कितें घालताशे फेटे मारता आनी कितें मारता सगळे मारून तुमी धांवता मरे तेंचे एका मात गोंयकारान हे काबार करता तेन्ना कोण येना आयज हे दाखोवन दिता हो BJP जो सरकार आसा हो टोटल करप्ट म्हटल्यार करप्शनाची हद्द पार केल्या ह्या सरकारान एक टायमार काँग्रेस करप्ट म्हणटाले काँग्रेसाक वयर पावले वयले पावण्याचेर हे BJP सरकार पावल्ले आसा आनी हे अशें करप्शन दाखोवन दिता तुमी केअर करूं नाका कित्याक आमी काँग्रेसीचे आमदार जे आसा ते निवडून हाडले आमचे सायडीन हाडले तुमी जाता ते करा हे पळय ही हो एटिट्यूड ह्या ऑफिसरांचो ह्या ऑफिसर जो आसा तेंचो एटिट्यूड हो की तुमकां जाय ते करा आमकां परवा ना तुम्ही कितेंय करा तुम्ही वताक मरा आमदार मर प्रेस मरा आनी कोण मरा लोक मरा कोणूय मरा लोकल मरा मात परवा करिना हो एटिट्यूड डेमोक्रेसी म्हणटा ती उरलेली ना CM प्रमोद सावंतान जो व्हडले ह्या दिसांनी तरी व्हडलीच भाशणां चालू आसा आमी जॉब्स लायतले हे लायतले ते लायतले खूब कितें कितें भाशणां चालू आसा आनी सगळे स्वयंपूर्ण गोंय आत्मनिर्भर भारत अंत्योदय तत्वांच्यो गजाली व्हडल्यो चालू आसा हांव त्या कार्यकर्त्यांकूय सांगता जे BJPचे कार्यकर्ते आसा तुम्ही आयकता जाल्यार तुमकां सांगता हे जे सद्याक लूटमार चल्ल्या गोंयान पळय ही केन्नाच चालू नासली कित्याक ह्या BJP आयज काँग्रेसाचे भितर घेवन गेले तांकां असो छाती फुलोवन आनी हे आसा पळय एप्स हे म्हणटा पळय ट्रायसेप्स बीन ते सगळे फुल्ल्या सगळे एक आमदारान एक फुलोवन दवरिला आनी ते फुल्ला म्हणून हे उठटा हेंकां कितें जाला हेंकां मस्ती मारल्या आनी हेंच्या कुस्तार हे अरे ड्राफ्टमॅन उठता तो डेप्युटी टाउन प्लॅनर न्हू एक डेप्युटी टाउन प्लॅनर अशोक कुमार सांगतालो आपूण सँडविच जालो म्हणून तो गेलो हांगाल्यान आतां दुसरो टाउन प्लॅनर लिवेर गेलो आतां येवंक ना तो आनी आतां हेंकां ड्राफ्टमॅन सांगला ड्राफ्टमॅनूय उठता ते सांगता आमी आन्सर करूं शकता अरे कोण आन्सर करतले अरे कायदे कोणाक आसा तेका विचारलें की बाबा बारीक कोणाचे घराचे कितें जालें जाल्यार तुमी रोखडेच एकूच दिसान स्टॉप काडटा एकूच दिसान मात हे व्हडल्या प्रोजेक्टांचेर तुम्ही स्टॉप कित्याक काडिना सो हो व्हडलो प्रश्न पडटा आनी आयज हे दाखोवन दिल्लें आसा की सगळे आतां हे जे गव्हर्मेंट सर्जन चडशे जाण आसा ते फितूर आसा हितून जे हेका लागता ते फितूर आसा कित्याक तांकां हांगा पयलीं म्हणजे येवपाक पयलीं भियाता अरे कित्याक भिवपाक जाय आमच्या गोंयांत तो एकटो आधार कार्ड आसा म्हणटा आनी आमकां शाणपणां सांगता भायलो हो गोंयान येयला आनी गोंयान जाल्यार एका कितें करपाचें ते कोण खबर पण हांगा गोंयान येयला म्हणून हो सुशेगाद आसा मेरे पास आधार कार्ड है मेरे पास क्या है आधार कार्ड क्या करोगे बोलो ही छाती ठोपून ही हे आसा पळय फक्त गोंयान उरला पळय तूं ना तुमी पळया खंयचे हितून कशें तोडफोड करता कशें काबार करता पळय ते पळया आनी आयज हो सरकार म्हाका दिसता BJP सरकार जो आसा तो गोंयकारांक काबारूच करून उठतलो गोंयकारांक सोंपोनूच उठतलो गोंयकारांक कांय बॉल्सान एक कवडी पासून दवरपाना त्या डिपार्टमेंटाचे हांकां सांगलें आमकां जाय इक्विपमेंट हांव हाडून दिता तेही रेडी ना सगळे सांगलें तांकां कांयच फायदो ना पूण आतां करपाचें कितें ह्या ऑफिसराचेर हांव परत एकदां सांगता ह्या ऑफिसराचो हो दिवकर जो आसा
हांगा बाकीचे कितलेशे कडे इनलिगलिटी आसा, सगळी इनलिगलिटी आमी भायर काडटले. ह्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक आनी ह्या विश्वजीत राण्याक टोटल एक्सपोज करतले. विश्वजीत राणे व्हडली व्हडली शाणपणां सांगता पळय फुल एक्सपोज करतले. खंय हेंच्यांनी कशी कशी परमिशन दिता इनलिगल्ली. आनी हेंकां सांगता की बाबा तुमी चड केल्लें आसा, हें हाती भायर पावल्लें आसा. हांगा उदक ना, आमच्या हांगा कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन उदक सारकें ना, तुमी तांकां परमिशन दिता. पावर सप्लायचो इश्यू जाता हांगा, गार्बेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका सिवरेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका ड्रेनेजीचो इश्यू जाता हांगा, तुका वॉटर सप्लाय म्हटल्यार ग्रावंड वॉटराचो इश्यू आसा हांगा, फ्लड जावपाचो इश्यू आसा. प्रत्येक कडेन हांगा इश्यू आसा. हांगा ह्या एक क्लियरन्स घेवंक ना. सगळे इश्यू आसून तुमी परमिशन दिल्या आनी आमी हांगा येवन बोवा मारता. तो इंजिनियर गेलो. आतां कितें करपाचें? गोंयकारांक सांगपाचें कितें करपाचें हेंचें?